student scholars in association with Goa Headmasters Association. नमस्कार भुरग्यांनो, आज आमी 10वी कोंकणीचो पयलो पाठ शिकतात. आयच्या तरणाट्यांक आमी भारत देशाचे भविष्य अशें लेखतात. तांच्या मनांत आयल्यार ते ह्या भारत भुंयेचें नांव कितलेंय वयर पावोवपाक शकतात आनी हे खातीर तांचे पालक, तांचे शिक्षक तांचेर बरे तरेन संस्कार घडयत असतात, तांकां बऱ्यो बऱ्यो देखी दीत असतात. पूण इतलेंय आसून हे कांय तरणाटे आपली लागणूक विसरतात, आपली जापसालदारकी ते विसरतात आनी वायट मार्गाक लागतात. ह्याच सत्याची जाणीव दिवपी एक पाठ जो कथेच्या रुपान तुमच्या मुखार दवरता. कथेचें नांव आसा चुकिल्ली वाट. पाठाची सुरवात करचे पयलीं आमी लेखकाची वळख करून घेवया. चुकिल्ली वाट पाठ लेखक आसा भालचंद्र गांवकर. तांचो जल्म फोंडें शारांत जालो. नावेली रोजरी महाविद्यालयांत ते कोंकणी विशय शिकयतात. तांचे उजवाडाक आयिल्लें साहित्य जशें आडवणांतले उले, यादीचे देगेर हे तांचे कविता झेले. अंदरले उस्वास हो तांचो कथा झेलो उजवाडाक आयला. तशेंच भाशाशास्त्र आनी साहित्यशास्त्राचेरूय तांची पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. वावझड हो कविता झेलो आनी तडवी ल्हारां हुबतना हें आत्मचरीत हालींच उजवाडाक आयिल्लें तांचें साहित्य. आतां चुकिल्ली वाट ह्या पाठा वरवीं शिकिल्ले तरणाटे वयाचो मान लेगीत दवरिनासतना एका जाणटेल्याक कशे रितीन फटयतात हाचें मार्मीक चित्रण ताणें आपल्या कथेन केल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच आयचें शिक्षण तरणाट्यांचेर संस्कार करपाक खंय उणें पडटा काय असो एक प्रश्न तांच्या मनांत उप्राशिल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. कथेची सुरवात करुया. एका गांवांत एक जाणटेलो रावतालो. ताचो एक शेजारी जो ताचो इश्ट आशिल्लो तो म्हयनोभर जालो हांतरुणाचेर आशिल्लो. आतां हांतरुणाचेर आसप म्हणजे खूब दुयेंस आसप. ताचें आंग धरिल्लें. आंग धरप म्हणजे हालचाल करपाक मेळप ना. जेन्ना आमकां पॅरलायज एटॅक येता वा कसलोय स्ट्रोक येता तेन्ना आमचें आंग धरता. तशेंच कितें तरी ह्या जाणट्याचें जाल्लें. आनी हाचें कारण आशिल्लें ताचे 2 जाण पूत. आपले पूत बरें शिकचे, बरें नांव तांच्यांनी जोडचें, बरो संस्कार तांचेर घडचो ह्या खातीर हो शेजारी रात दीस झडटालो. ताणें रातीचे दीस करून तांकां ल्हानाचें व्हड केलें. रातीचे दीस करप म्हणजे खूब काबाड कश्ट काडप. आपूण स्वता उपाशी रावन ताणें आपल्या भुरग्यांचें पोट भरलें. पूण इतलें सगळें करून सुद्दां तांकां सगळे गरजेच्यो वस्तू दिवन सुद्दां हे भुरगे खंयच्या तरी वायट नादाक लागले आनी सामके हाताभायर गेले. हाताभायर वचप म्हणजे सामके वायट मार्गाक लागप. आनी 1 नंबरचे तवनास जाले. तवनास आमकां खबर आसा, सामके आलांपेड्ड्यार. आनी ह्या गजालीचो त्या जाणटेल्यान खूब मनाक लावून घेतिल्लें आनी तातूनच ताका बाबड्या ताच्या तकलेचेर परिणाम जालो आनी ताणें हांतरूण धरलें. ताच्या घरच्यांनी ताचेर भरपूर उपाय केलो. बरे बरे दोतोरांक दाखयलें. पूण ताचेर कसलोच उपाय जालो ना. खंयचेंच वखद ताका लागू जालें ना. ताचे इश्ट, ताचे शेजारी ताचे खबरेक येताले आनी वाळू पेचून चुरचुरताले. वाळू पेचून चुरचुरप म्हणजे ताची काकूट करप. इतलेंच न्हय, ताका अमक्याच दोतोराक कित्याक दाखोवना, ताका तमक्याच दोतोरा कडेन कित्याक व्हरूना, हो दोतोर बरो, तो दोतोर बरो अशें नाका जाल्लें सांगून आयिल्ले वटेन परत वताले. आतां जातालें कितें?
हे सगळें सांगून वताले खरें, पूण ते दोतोरांक सोदपाचें काम मागीर त्या घरच्यांचेर पडटालें. आतां तुमीच सांगा, जो मनीस दुयेंत आसा त्या दुयेंत मनशाचें करप काय त्या घरच्या लोकांनी त्या दोतोरांक सोदपाक भोंवप. आनी शेजाऱ्याची तर भुरगे सामके तवनास आशिल्ले, तांकां सांगून कांयच उपयोग ना. आतां असल्या लोकांची जाणटेल्याक काकूट दिसताली आनी त्या खातीर तो बाबडो आपल्याच्यान जायना आसून लेगीत ह्या दोतोरांक सोदपाचें काम आपल्याचेर घेतालो. हाजो अर्थ असो न्ही की तो बरो धडधाकट आशिल्लो, ना, ताचेंय जाणटेपण जाल्लें, ताची आतां शक्ती ताका तितली नाशिल्ली, पूण एक समाज सेवा आपल्या हातांतल्यान घडटली, एक शेजार धर्म पाळपाची संद आपल्याक मेळटा हें चिंतून तो ही कामां करपाक फुडें सरतालो. आतां कोणें तरी ताका सांगिल्लें, शियोण्या ह्या गांवांत एक वैज आसा जो आंग धरिल्ल्यांक झाडां पाल्याचें वखद करून दिता. हरशीं ताच्या घरच्यांनी तर शेजाऱ्याचेर सगळे उपाय करून पळयल्ले, जशें आमी पळयलां की बरे बरे दोतोर सुद्दां ताका पळोवन गेल्ले, पूण हांगा जाणटेल्याक दिसलें घडये ह्या वखदांनी तो बरो जावपाक शकता अशें चिंतून तो स्वता शियोण्या वचपाक भायर सरलो. हाचे पयलीं जाणटेलो केन्नाच शियोण्या वचूंक नाशिल्लो. ताणें फक्त शियोणे गांवचें नांव मात आयकल्लें. तो फांतोडेचेर उठलो आनी शियोण्या वचपाक भायर सरलो, कित्याक तर ताका बेगीन परत घरा पावपाक जाय आशिल्लें. ताचेंय जाणटेपण जाल्लें आनी तो जाणटो जाल्ल्यान ताची घरची ताचो हुस्को करतालीं. आतां ह्या खातीर तो झपाझप पावलां मारीत आपल्या वाटेन चलपाक लागलो. ना ताचे कडेन गाडी, ना ताचे कडेन घोडो, तो बाबडो चलत गेलो. चलतां चलतां बरो मुखार पावलो. अचानक ताच्या मुखार 3 रस्ते. आतां तो चिंतपाक पडलो, आतां खंयच्या रस्त्यान शियोण्या वचपाचें? हाचे पयलीं तो केन्नाच शियोण्या पावूंक ना. असल्या रस्त्यांचेर जी वाट समजपाक जाय म्हणून सरकार असले तरेचे नांवां आशिल्ली पाट्यो करून दवरतात. ह्याय रस्त्याचेर अश्योच पाट्यो आशिल्ल्यो. पूण कांय तवनास भुरगे जे असतात ते कितें करतात, असल्यो ज्यो पाट्यो आसतात त्यो हेवटेच्यो तेवटेन घुंवडावन दवरतात. कित्याक तांचें तें कामच तवनास तें. तांकां लोकांची मजा करपाक, लोकांक फसोवपाक आवडटा. आनी जाणटेल्याक ही गजाल सामकी खबर आशिल्ली, म्हणून ताणें चिंतलें नाकाच ह्यो भानगड्यो, आपूण वाट चुकलो जाल्यार ते परस आपूण कोणाकूय विचारीन आनी फुडें वचीन. म्हणून लागींच एक गाडो ताका दिश्टी पडलो आनी त्या गाडयाच्या भायर कांय भुरगे तरणाटे बशिल्ले ताणें पळयले. ताणें आनी वेळ केलो ना. तो उठून तांचे फुड्यान गेलो आनी ताणें तांकां विचारलें, बाबांनो, शियोण्या वचपाची वाट खंयची? तर त्याच तरणाट्या मदलो एकटो उलयलो, बाप्पा, शियोणे मरे, तो सरळ जो रस्तो गेला न्ही त्या रस्त्यान चल, सारको शियोण्या पावतलो. जाणटेल्यान बाबड्यान तांचेर दोळे धांपून विश्वास दवरलो आनी तो ती सरळ वाट चलपाक लागलो. तो 10-15 पावलां चल्ला मात त्याच तरणाट्या मदलो एकटो खी करून हांसलो आनी म्हणपाक लागलो कसो, ताका शिंगां कित्याक लायता रे? आतां शिंगां लावप म्हणजे कितें? फटवप. जाणटेलो बाबडो ताणें ताचें लक्ष दिवना. तो बाबडो आपल्या वाटेन चलत रावलो. येदो व्हडलो रस्तो, येदी व्हडली वाट, दोनूय वाटांनी रानवटी झाडां, वाटेर कांयच ना. ना एक गाडी ताका दिश्टी पडली ना कोणालें घर ताका दिश्टी पडलें ना. कोणाकूय कितें विचारतलो, वैजा बद्दल विचारतलो, शियोणें कितलें पयस आसा काय विचारतलो अशें म्हळ्यार थंय एक मनीस सुद्दां ना. तो एक उमेद घेवन, एक आस घेवन आपलो शेजारी वखद व्हेल्यार बरो जातलो ही एक आशा ताच्या मनांत आशिल्ली आनी त्या आशेचेर आदारूनच तो आपली वाट चलत रावलो. चलता चलता अचानक ताणें पळयलें की रस्त्याच्या मुखावयल्यान एक ट्रक येता. जावं बाबा, ताका मातशें बरें दिसलें. देव पावलो. ट्रक जाल्यार ट्रक. ह्या ट्रकवाल्याक आतां हात दाखोवप. तो आपल्याक आदार दितलो. आपूण जाणटो, आपली पिराय पळोवन तो म्हाका आदार दितलो हें तो नक्की ताणें केल्लें. आनी ताणें जशें थारायल्लें तशेंच
त्या ट्रकवाल्याक हात दाखयलो. पूण खंय ट्रक रावता? ट्रक रावलो ना. ट्रक सरळ फास्ट स्पिडीचेर फुडें गेलो. आतां जाणटेलो बाबडो कितें करतलो? तो फुडें चलत रावलो. चलता चलता ताणें एका साकवाचेर कांय तरणाटे भुरगे गजाली करता ते पळयले. आतां मातशें ताका बरें दिसलें, जावं आतां कोण तरी मनीस दिसलें. आतां आपूण तांचे फुड्यान वतलो आनी वेळ वगडायनासतना तांकां वैजा विशीं विचारतलो अशें चिंतून तो बेगीन बेगीन तांचे फुड्यान गेलो. आनी बाबडो कितें विचारतलो म्हणून तोंड उगडचेच पयलीं थंयचोच एकलो तरणाटो उठलो, एक फातर काडलो आनी थंयच आशिल्ल्या लायटीच्या खांब्याचेर जो बल्ब आशिल्लो त्या बल्बाचेर मोखून मारलो. बल्ब ठा करून फुटलो. जसो तो बल्ब फुटनाका जाणटेलो कांचवेलो, भिलो, काबूच जालो. असलें केन्ना ताणें पळोवंक नाशिल्लें. ताणें बेगीन बेगीन विचारलें, आरे तुमी तो बल्ब फोडलो कित्याक रे? तर हाची जाप एकट्या तरणाट्यान दिली, बाप्पा तें मरे आमचें कॉम्पिटिशन. जाणटेल्यान म्हळें, कितें? बल्ब आनी फोडपाचें कॉम्पिटिशन? आरे तूं मातसो बेगीन चल पळोवया, नाजाल्यार ते बल्बार पडपाचो फातर तुज्या खड्ड्यार पडत. तूं मातसो वच पळोवया, एकट्या तरणाट्यान म्हळें. हें आयकून जाणटेल्यान तांचें सारकें चित्र काडलें. हे भुरगे कसले, हांचेर मात लेगीत संस्कार घडले ना हें नक्की जालें. ताणें चिंतलें, काय बरे तरणाटे भुरगे, कसलेय कामाक लागले जाल्यार झपाझप कामां जावपाची. आनी कितें काय म्हळ्यार हे सरकारान घाल्ले बल्ब फोडटात. हांकां मात लेगीत अक्कल ना, सरकारान हे बल्ब कोणाक लागून घातल्यात. आनी ताणें चिंतलें, हांचे फुड्यान उलोवन कांयच फायदो जावपाचो ना. हांचे कडेन उलयत बसल्यार आपलीं कामां उरतलीं अशें चिंतून तो फुडें चलपाक लागलो. आनी ह्या नादांत तो बाबडो विसरून गेलो जें ताणें ठरयल्लें की ह्या तरणाट्यांक आपूण विचारतलो की शिवणें कितलें पयस आसा वा जो वैज आसा तो खंय रावता. हें सगळें तो विसरलो, फुडें चलत रावलो. आतां मात जाणटेल्याक सामकें पुरो जाल्लें. खूब वत आशिल्लें. तानीन ताजो ताळो सामको सुकून गेल्लो. कोणेंय ताळ्यार उदक घालचें अशें ताका जालें. तो मनांतल्यान चिंतत आशिल्लो, कितलें पयस उरलां काय शिवणें. कोणीय मेळिल्लो जाल्यार तांकां विचारून आपूण अदमास तरी घेतलो आशिल्लो. ताका कांयच समजना. चलता चलता पयसुल्ल्यान ताका एक गोरवां राखणो आपल्या गोरवांक शेतांत चरयता तो दिश्टी पडलो. ताणें ताका पळयलो आनी ताच्या जिवाक सू जालें. जिवाक सू जावप म्हणजे सुशेग दिसप. ताणें आनी वेळ केलो ना. तो आसा त्या परिस्थितीन थंय गेलो आनी ताणें राखण्याक विचारलें, शिवण्या आनी कितलेशें पयस उरलां? हो प्रश्न आयकना फुडें राखणो ताका पळोवपाकूच उरलो. ताणें म्हळें, कितें? शिवणें? आयज सायबा वाट चुकलो तूं. 3 रस्त्यार दावे वाटेन जो रस्तो गेल्लो तो रस्तो शिवण्या वता. तुवें कोणाकूच विचारलें ना रे? हें आयकना फुडें जाणटेलो सामको निर्शेलो. इतलो वेळ चलून चलून ताचे पांयांक अजून पुरो जावं नाशिल्लें. एका खिणान ताका दिसलें आपल्या पांयांक कोणें तरी 15 मणाचें वजन बांदलां आनी ताचे पांय जड जाल्ले वरी जाले. ताणें थंयच बसकण मारली. खुबशे प्रश्न ताच्या दोळ्या कडेन आयले. ह्या देशाचें भविश्य कितें? शिकिल्ले तरणाटे अशे कित्याक वागतात काय? भुरग्यांक वयाचो मान लेगीत दवरूंक कित्याक जमना? आमचें शिक्षण तांचेर संस्कार करूंक खंय उणें पडटा काय? अशे साबार प्रश्न ताच्या मुखार आयले. आनी ताका याद जाली जे 3 रस्त्या कडेन ताणें त्या तरणाट्या भुरग्यांक विचारिल्लें की शिवण्या वचपाचो रस्तो खंयचो. तेन्ना जाणून बुजून आपल्या वयाचो मान लेगीत दवरिनासतना ह्या तरणाट्यांनी ताका फटयलो. हें करतना तांकां मात लेगीत वायट दिसलें ना काय? कितलें भयंकर हें. जाणटेल्याच्या दोळ्या मुखार वेगळेंच चित्र उबें रावलें. ह्या देशाचें भविश्य कितें? भुरग्यांनो, खरो पाठ हांगा सोंपता. पूण
लेखक आमकां ह्या पाठा वरवीं खुबश्यो बऱ्यो गजाली समजोवपाचो प्रयत्न करता. याद दवरात, जेन्ना समाज तुमचे कडल्यान कसली तरी अपेक्षा दवरता तेन्ना तुमी त्या अपेक्षेचो मान दवरप खूब गरजेचो. तुमचे कडल्यान बऱ्या वागणुकेची एक अपेक्षा आमकां आसता. जर तरणाट्यांनी अशी वागणूक दवरली जाल्यार देशाचें भविश्य तें कितें जातलें? खऱ्यांनीच आमचो देश असल्या हातांत सुखरूप आसा वय हो एक मोठो प्रश्न आमच्या समाजा मुखार उबो रावता. ह्या पाठा वरवीं बरोवप्यान खुबश्यो गजाल्यो सांगल्यात. पाठ बरे तरेन वाचात, तातूंतले बरे जे गजाली आसा ते आत्मसात करात. देव बरें करूं.